विक्रम, कितें चल्लां वास्को? सर, सद्याक वास्कोन परिस्थिती अशी आहा की कोविडाचो मातसो भंय कमी जाला, फिगर्स are coming down, पूण खंय तरी मार्केटान अजुनूय मातशी खंय तरी गर्दी दिसपाक लागता. दुसरी वाटेन सर, जे म्युनिसिपालिटीचे जे काम चालू आसलेले, म्हणजे वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी खंय तरी तांकां लेबर शॉर्टेज पडटा, तांच्यांनी खंय तरी आज म्युनिसिपालिटीन आपले स्टाफ बीफ घालून सगळे वाटेन क्लियरन्स करपाक चालू केल्या, फॉगिंग ड्रायव्ह चालू केल्या, गटर साफ करपाचें प्री मॉन्सून काम चालू केल्या. आनी आयज तांच्यांनी एक लॉंग पेंडींग ड्रीम एक आशिल्लो वास्कोन एक फीश मार्केट जावचो, पूण ताका लागून एक जागो पयली देव दामोदर ट्रस्ट हे नांवाचो 30 वर्सां पयलीं थंय आशिल्लो आनी तो परतो पोजेशन घेतलो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान. थंय आयज म्युनिसिपालिटीन एक जीसुडा अंडर कॉन्ट्रॅक्ट दिवन थंय एक टेम्पररी शेड बांदपाचें काम चालू केलां. थंय आयज म्युनिसिपालिटीन इन्स्पेक्शनूय केलें आनी तांचें म्हणणें आसा की हे जाग्याचेर खंय ते आतां पयलीं एक टेम्पररी शेड बांदतले आनी जे एक्झिस्टींग वेंडर्स फिश मार्केटान आसा तांकां थंय शिफ्ट करतले. थंय जे फिश मार्केट आसा ताका state of the art fish market ते वास्को बांदतले. तशेंच म्युनिसिपालिटीचे रेनोवेशनाचें जें काम आशिल्लें बिल्डिंगेचें ताचेंय काम चालू आसा. आनी कडेन जेन्ना आमी पळयता की वेगळ्या वेगळ्या वाठारांत सर ह्या दिसांनी उदकाचें शॉर्टेज येवपाक लागलें. म्हणजे खंय तरी बेलाबाय ओरुळे ह्या वाड्यार 5 दीस जाले लोक खंय उदक कांयच येना म्हणून बोवाळ जालो. आनी जेन्ना आमी कावन्सिलराक जेन्ना विचारलें ताणें सांगलां की फाल्यां भितर परवां भितर जरी जायना, they have given an ultimatum, they go and agitate in front of the PWD department. आनी एक गजाल आमी पळयली की जे ट्रॅफिक सद्याक चिखले टू दाबोलीम जेन्ना आमी वता एक विशाल मेगा मार्टाच्या रस्त्या वयल्यान पंचायतीचे चिखले पंचायती फुडल्यान ते एक रस्तो भरपूर अशीर आशिल्लो आनी थंय जायते ट्रॅफिक जॅम जातालें. जायते लोकांनी कंप्लेन केल्ली, म्हणजे जे लोकांक कोणाक चिखले हॉस्पिटलान वचपाक जाय थंय भरपूर ट्रॅफिक जॅम जाताली. सो काल खंय तरी पंचायत मिनिस्टरान मॉविन गुदिन्हो हांच्यांनी एक रोड वायडनिंगाचें काम घेतलेलें आसा आनी थंय रिटेनिंग वॉल बांदपाचो प्रकल्प चालू केल्लो आसा. आनी तांच्यांनी सांगलें की पावस पडूं जावं कितलोय हे त्रास जावं एका म्हयन्यान भितर तांच्यांनी रिटेनिंग वॉल बांदता म्हूण सांगल्या आनी रस्तो रूंद करता म्हूण सांगलें. तेच भाशेन जे आमी रंगवी इस्टेट पळयता सर, तांचे जे थोडे नागरीक आसा तांच्यांनी आमकां आयज फोन केल्लो आनी तांच्यांनी सांगलां की 1 वर्स जालें सर तांकां सद्याक तरी डेली पावर फ्लक्च्युएशन जाता, तांकां लायट्यो सामकें पावर कट्स जाता, पावर आवटेज जाता, अर्द अर्द वरान लायट वता आनी ताका लागून तांचे जायते सामान 1 वर्स जालें खंय कोणाक टीव्ही वता, कोणाची एसी वता आनी ते रिप्लेस करत आहा. सो तांच्यांनी एक अपील केल्ली आसा गव्हर्मेंटा कडेन, एस्पेशली the power minister, की हाजो एक सुटावो काडचो because they are very close to the naval security area आनी तांच्या अख्ख्या वाठारांत स्ट्रीट लायट ना. So these are the updates from Vasco. Thanks a lot Vikram.